नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बरवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लीत आशियाई सर्वोच्च लेखा परीक्षण संस्थांचे 16व्या परिशदेचें उक्तावण केलें. गोंयांतल्या भौशीक अर्थवेवस्थेत पारदर्शकता आनी जापसालदारकी सुनिश्चित करपाक भारताच्या नियंत्रक आनी महालेखा परीक्षकांची भूमिका म्हत्वाची आसा अशें तांणी सांगलें. भारतीय संविधानान कॅग कार्यालयाक व्यापक अधिकार आनी पुराय स्वायत्तता दिल्या अशें तांणी सांगलें. भौशीक वित्तीय संस्थांचे प्रभावी लेखा परीक्षण करपा खातीर वेळ मर्यादा खूब म्हत्वाची आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या 4 दिसांच्या परिशदेत पारदर्शकता आनी जापसालदारकी वाडोवपा खातीर ऑडिट फर्मची भूमिका कितें आसा हाचेर चर्चा जातली. ह्या परिशदेत 42 देशांतले आनी आंतरराष्ट्रीय संघटनांचे 200 परस चड प्रतिनिधी वांटो घेतात. अमेरिकेची 3 दिसांची भोंवडी यशस्वीपणान पुराय करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत येवपाक भायर सरल्यात. प्रधानमंत्री मोदी हांणी न्यूयॉर्कात जाल्ल्या संयुक्त राष्ट्र संघटनेच्या सार्वत्रिक सभेत फ्युचर वर्ल्ड ह्या विशयाचेर उलोवप केलें. मुक्त, समावेशक आनी समृद्ध भारत पॅसिफीक वाठारा खातीर क्वाड बांदील आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. हिंद महासागर वाठारांत भारताच्या फुडारपणाची तोखणाय क्वाड वांगडी देशांनी केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन हांचे वांगडा भारत पॅसिफीक अर्थीक चौकट आनी भारत अमेरिका वखदा धोरण अशा 2 कबलातींचेर सयो केल्यो. उपरांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी जपानी प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा आनी ऑस्ट्रेलियन प्रधानमंत्री अँथनी अल्बानीस हांच्या कडेन द्विपक्षीय उलोवणी केली. तशेंच युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर झेलेन्स्की हांचे कडेनूय द्विपक्षीय उलोवणी केली. इतले मजगतीं प्रधानमंत्री मोदी हांणी अमेरिकेंतल्या भारतीय समुदाया कडेन संवाद साधलो. भारत अमेरिका द्विपक्षीय संबंदात भारतीय समुदायाची कुशळटाय आनी प्रतिभेचें योगदान मोलादीक आसा अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आशियाई इन्फ्रास्ट्रक्चर गुंतवणूक बँकेचे 9वे वर्सुकी बसकेत वांटो घेवपा खातीर उझबेकिस्तानांतल्या ताश्कंत शारांत पावल्यो. हे बसकेत उदरगती संबंदीत म्हत्वाच्या जागतीक प्रश्नांचेर व्यापक चर्चा जातली. तशेंच भारत आनी उझबेकिस्तान मजगतीं द्विपक्षीय गुंतवणूक कबलात जातली. आपल्या भेटीचो एक भाग म्हूण अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन उझबेकिस्तानाचे राष्ट्राध्यक्ष शौकत मिर्जियोयेव हांचे वांगडा चर्चा करतल्यो. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन उझबेकिस्तान, कतार आनी चीनच्या आपल्या समपदस्थां सयत AIIBचे अध्यक्ष हांचे वांगडा म्हत्वाच्या द्विपक्षीय बसकेत वांटो घेतल्यो. तशेंच भारतीय समुदाया कडेन संवाद साधतल्यो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज नवी दिल्लीत भारतीय तटरक्षक दळ कमांडरांच्या 41व्या परिशदेचें उक्तावण केलें. तटरक्षक दळ सातत्यान नजर दवरून देशाच्या व्हड दर्यादेगेची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करता. तशेंच आतंकवाद आनी शस्त्रां, ड्रग्स आनी मनशांचो वेपार अशा बेकायदेशीर कार्यावळीक आळाबंद हाडटा अशें तांणी सांगलें. जम्मू काश्मीरात फाल्यां जावपी विधानसभा वेंचणुकीच्या दुसऱ्या पांवड्यार 5 जिल्ह्यांतल्या 26 विधानसभा सुवातींनी मतदान जातलें. हातूंत जम्मू वाठारांतले रियासी, राजौरी आनी पूंछ आनी काश्मीर देगणांतले श्रीनगर आनी बडगाम ह्या जिल्ह्यांचो आस्पाव आसा. मतदान सुरळीतपणान आनी शांततेन जावचे खातीर गरजेची सगळी सुरक्षा वेवस्था केल्या. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण आनी रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज सकाळीं राजस्थानचे मुखेलमंत्री भजनलाल शर्मा हांची भेट घेतली. तशेंच तांणी जयपुरांत भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यां कडेन संवाद साधलो. कर्नाटक उच्च न्यायालयान मैसूर शार उदरगत प्राधिकरणाच्या जमीन वांटप प्रकरणात खटलो चलोवपा खातीर राज्यपालान दिल्ल्या मान्यतायेक आव्हान दिवपी मुखेलमंत्री सिद्धरामय्या हांणी दाखल केल्ली याचिका न्हयकारल्या. केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी आयज नवी दिल्लीत शेतकार आनी शेतकार संघटनांच्या फुडाऱ्यां कडेन तांच्यो सुचोवण्यो आनी प्रश्नां विशीं संवाद साधलो. शेती हो भारतीय अर्थवेवस्थेचो कणो जाल्यार शेतकार हो ताचो प्राण आसा अशें तांणी सांगलें. शेतकार संघटनांच्या फुडाऱ्यांनी पिकाचे दर आनी पीक विम्या संबंदीत जायत्यो सुचोवण्यो केल्यात अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. न्यूयॉर्कात जावपी संयुक्त राष्ट्रांच्या सार्वत्रिक सभेच्या फाटभुंयेर आयज विदेश मंत्री एस जयशंकर हांणी बांगलादेशीचे विदेश सल्लागार तौहीद हुसैन हांच्या कडेन द्विपक्षीय बसका घेतली. ह्या बसकेत दोनूय देशां मदले परस्पर हितसंबंद घटमूट करपाचेर भर दिलो. हंगेरीच्या बुडापेस्टात जाल्ल्या बुद्धीबळ ऑलिंपियाडात भांगरा पदक जिखून इतिहासीक कामगिरी करपी भारतीय पंगडाचे आयज चेन्नई विमानतळार उमेदीन येवकार दिलो. फुडल्या 2 दिसांत गोंया सयत कर्नाटक, महाराष्ट्र तशेंच देशांतल्या हेर राज्यांनी व्हड पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.